आयतारा हळदोणच्या तशेंच नुवेच्या पंचायतीची ग्रामसभा जाली. दीनदयाळ पंचायत राज ह्या येवजणे अंतर्गत हळदोणच्या पंचायतीन हळदोणेच्या मार्केटाच्या इमारतीच्या कामाक सुरवात करपाचो निर्णय घेतला, अशी माहिती हळदोणची सरपंच उज्ज्वला कानोळकर हिणी दिल्या. आमचो आज एजेंडा मेन असलो कितें की एक मार्केट पडटा की 4 वर्सां जालीं आमी तेज्या फाटल्यान आसा. आयज तो डिस्कशन तेंच्या मदीं मुखार घालपाक म्हाका जातलो. आनी सेकेंड आसलो की आमचो गार्बेज प्रपोजल तांच्या मुखार हांवें मांडला, तेंचें सजेशन घेवन हे फुडले दोनी कामां घेतले. मार्केट कॉम्प्लेक्साचेर कितें कितें डिस्कशन आसलें? मार्केट कॉम्प्लेक्साचेर तो एक्झिस्टींग मार्केट आमी त्याच तेजेर रिकन्स्ट्रक्ट करूंक सोदता. तें आमकां सजेशन जाय आसलें आमच्या आंदोलनकारांचे की आमी हो प्रपोजल फुडें घालपाचो काय ना पळयता. ते तर असो वांगडा आमच्या जाल्यार आमी तो प्रपोजल फुडें व्हरता.